शेखरण्या गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां कुचेले आहा। कुचेले हो जो आतां तुमकां रोड दिसता पळय हो कामुर्ले वयता म्हळ्यार हांगासर कुचेले म्हणटात। हेज्या फुडें लेफ्टान म्हापसा मुन्सिपालिटी गार्बेज डंपिंग प्लांट आहा आनी हो रोड हेज्या फुडें 4 रस्ते येता। एक शिवोले सड्यान गेला, एक करासवाड्या गेला। हे आतां म्हापसा वॉर्ड नंबर 1 येता। हो साको आहा कलवड आहा हे सामकें डेंजरस जाल्लेलें आहा। खंयच्याय टायमार कोसळोंक शकता हें। पळय हेजी परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती। आनी व्हडल्यो व्हडल्यो हेवी वेहिकल हेवटेन वयतात। खंयच्या टायमार कितें जातलें हेजेर कोणूय आतां लक्ष दिवन हें आतां रिपेरिंगाक घेवचें पडटलें कित्याक सामकें डेंजरस आहा हें पळय। दोनाय सायडीनी हें अख्खें गेल्लेलें आहा। हें मोडल्या उपरांतूच कोणाक कळटलें नाल्यार कांय कळचें ना। सद्या कोण लक्ष दिना। वॉर्ड नंबर 1 पडटा म्हापसा मुन्सिपालिटी। जो कौन्सिलर आहा तेणी हेजेर लक्ष दिवंक जाय, तशें आमदारान हेजेर लक्ष दिवंक जाय आनी हेजें काम फास्ट करून घेवंक जाय कित्याक सामकें गरजेचें आहा हें। कित्याक खंयच्या टायमार कितें जायत तें कळपाक येना। केन्ना कोण भितर वतात रातचो जावं दिसाचो जावं। आयज संडे गाडयो मातश्यो कमी आहा। दोनाय सायडीन गेला तो आनी चड करून आतां पावस लागीं येयला। पावसान म्हाका दिसता डायरेक्ट वयतलो भितर आनी तशेंच हांगा गार्बेज ह्या दिसांनी म्हापसा मुन्सिपालिटीन एक ड्रायव्ह चालू केला। गार्बेज उडयता ताका फायन दिवपाची। एक्चुली हेंच्यांनी पळय असल्या जाग्यांचेर असले हे जे स्पॉट आहा असल्या जाग्याचेर हेंचें रावोंक जाय। ते बी चडशे हो कचरो पडटा न्हू तो चडसो रातचो पडटा। हांगासर आहा खूब कडेन अशे आहात। आतां हांगाय पळय कितें जालां हेज्या फुडें आतां हो रोड आहा हेज्या फुडें लेफ्टान म्हापसा मुन्सिपालिटी गार्बेज प्लांट आहा। हे पळय हांगा पळय कितें जालां तें। हांगा उबो रावं नजो आट्टा हांगा उडयता। आतां खंयचो येता म्हापशाचो येता काय म्हापशा भायलो येता तें पळोवंक जाय आनी हांगा रावन तुमी तांकां लोकांक फायन घालूंक जाय। असले जागे खूब आहात।